Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. आवेलीन भावाचो प्रवेश केल्लो आहा तो धारगळचो पंच मेंबर. आतां जे हांगा घडटा पेडण्यान ते पळोवन लोक सद्या ह्या स्थानीक आमदाराचेर सारके विटलेले आहा. तेका लागून हेज्या फुडें खुबशे बीजेपीचे तशेंच काँग्रेसचे सगळ्या पार्टीचे आमच्या वांगडा येवपाक तयार आहा आनी येतलेय बी हेज्या फुडें. आनी हे आमची पक्ष आमी जाता तितले बरे हेतून घेवन फुडें वता आनी हो जाता तितले हेतून आमी हो निवडून हाडपाक सगळे लोक आमकां सपोर्ट करतले. आवेलिनाची ख्याती अशी आसा की रायट टू फायट, ताका अन्याय केन्ना सहन जायना. तो अन्याय दुसऱ्या पक्षान जरी आसलो तरी आमच्या कडेन पेडणेकार असो ह्या नात्यांचो खूब विशयाचेर डिस्कशन जातालें आनी आयज अशा तरुण कार्यकर्त्याचो मोगोक खूब फायदो जातलो. त्याचे महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्षात आम्ही स्वागत करता, कारण ते घडाडीचे असे माजी आपले पंच घडाडीचे कार्यकर्ते त्यांनी बराच असा धारगळीत आपल्या वॉर्डात काम केल्लो आसा. ताका आजच्या ह्या प्रसंगी मी ताका सुयश चिंतता आनी महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्षाचो ह्या आवेलिनाक लागून आनी एक आमचो विजय निश्चित जाल्लो आसा. त्या त्रासाचं जे बक्षीस आहे ते त्याला थोड्याच दिवसात मिळणार आहे आणि त्याला मडगावला घरी बसावं लागणार. बाबू आजगांवकाराक ज्या वक्तार काम केलें तेन्ना प्रत्येक फावटी तेणी म्हाका धोको दिल्लो आसा आनी बाबू आजगांवकाराक तुमकां खबर आसतली, बाबू आजगांवकार प्रत्येक फावटी सांगता सत्ता आसा थंय आपूण आसा, पूण खरो तेजो अर्थ असो आसा की सत्ता थंय ना, हो स्वार्थ आसा थंय बाबू आसा, स्वार्थ आसा थंय आसा. आज पर्यंत तेणें फक्त स्वार्था खातीरच काम केल्लें आसा. पळय तुमी पयल्या शेमेच्या आडवण ती एक बायल गेल्ली, महिला गेल्ली तेज्या ऑफिसान, तिचोय तेणी इन्सल्ट केला. प्रत्येक गोश्टीक हो इन्सल्ट करीत आसा आनी जो खंय आपलो स्वार्थ आसा पळय थंय धांवता. तर हो बाबू जो आसा तो प्रत्येक फावट दुसऱ्या पक्षाच्या कार्यकर्त्यांचेर सूड उगोवपाक, तो काँग्रेसी नासलो काय भाजप मगोचेर सूड उगोवप, मगो नासलो काय काँग्रेस भाजपाचेर सूड उगोवप. सगळे सगळी ताकद ना कोरगांव ते इब्रामपूर पर्यंत प्रत्येकाच्या वाड्याचे मी पाय जायसर आणि विनंती करतो.